बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 90 आणि 5 सोवीवोळ. Psalm 95 verse 6. येया मान बघाव्या सरपटूया, आमकार असलेल्या सर्वस्परा आमकार दिंबी मारूया. वैमगाच्या नाव इतर असो बगी दीस सुम्याच्या जीवनपण असो दीस साबत असो आमचो देव तो आणि आमी ताची परसा ताच्या सर्वच्यो शिळयो तशें मुखार आमी आयल्या तर आमी दिंबी गेल्या ताका मान करया सरपटया आनी आराधन करया. गावया आमी गीत देवा बापाक आराधन करता. A19 page 29. A19. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगार सोडवून दारा आराधा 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 आराधन तुका जेसू सोम्या. Hallelujah, Smea. Hallelujah, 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 Hallelujah. बाबाक पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक आमी आराधन करया. तो आमचो देव आमी ताची परस आमकां रचलेलो देव ताचे समोर आमी आयल्या सरपडता ताका आराधन करता मान करता. सर्गी समेस्त देवदूत आंच बडवे राखण बडवे समेस्त मालगडे देवाच्या सिंहासनाचेर सदांच निरंतरी देवाक आराधन करता. तांचे सवय मेळोवन सर्गीन दळबरां सवय मेळोवन आज आमी सांगाता मेळलेली ह्या संवसारांत देवाक वळखूंच तो आमकां मेळोवंक येता आसतना पवित्र सक्रामेंतान क्रॉस उंड्या रुपाक कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान आमचे सवय आसून
हरी एका वेळा आनी घडी आमचे सवे आसो तो देव आमकां रसल्लो, आमकां बसो, आमकां सांबाळसो. ताची परसादाच्या सर्वोच्च शिळयो आमी निरंतरी ताका आराधन करया. पवित्र आत्म्या आराधन करता. पवित्र आत्म्या आराधन करता. साष्टांग पडो तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या. पाराक्लिता आनी कुरपेवंता. आराधन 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 तुका पवित्र आत्म्या. देवांचो देव रायंचो राय सर पदवेदार आमचो रचणार, तूं पोसणार, सांबाळणार. आमचे सवय सदां काळ आसाय. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर तूं आजार जाताय, आमकां मेळटाय. दोळांच्या दिश्टीन न्हय वर्ताच्या उसोडान तुका आमी पळोवंक फावो करताय. सर मान हो गळाप तुका समय आराधन मान आनी महिमा तुका आतानी सदा सर्वदा. We worship you, Lord, we adore you, bow before you, bless your name. Hallelujah, hallelujah. Aradhan tuka deva bapa aradhan. Aradhan tuka Jesus me aradhan. Aradhan tuka पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 9:5 पहिली आणि दुसरी ओळ. Psalm 95 verses 1 and 2. या सर्वेस्पराक उल्हासान गावया. आमच्या तारुणाच्या खडपाक आमी वाखनुया. स्तुती गितां सवे ताचे समोर या. गितां गायनांनी ताका वाखनुया. कित्याक सर्वेस्पर व्हरतो देव, सगळ्या देवां प्रास व्हरतो राय. होय मगचनो आज देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. आयचो दीस आयताराचो बागी दीस. आमी ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी आसा. मरियमायेक विशेश तरान ह्या म्हयन्यांत आमी मान करता. तिचे मुखान देवाकच आमी मान करता. आनी आमकां आमच्या मंदिरांत ऑक्टोबर म्हयनो 1 तारीख आमच्या मंदिराच्या उक्तावनाचो दीस जावन आसलो. आनी फाटले 4 दीस आमी ऑक्टोबराची 1, 2, 3 आनी 4 दीस आमच्या वार्षिकोत्सवाच्या लेखार आमी रातीचें जागरण 1 तारीखेर. दुसऱ्या दिसा वर्शीप इवनिंग गॉस्पल बँड स्तुती गितां सवय देवाक वाखनून. तिसऱ्या दिसा 3 तारीखेर विनवणी सकाळी 9 ते 3 वरां पर्यंत आमी खन. आनी 4 तारीखेर सुनवारा कालच्या दिसा आमी हांगासर हजारांतल्यान लोक एकठांय जावन
आनी तशेंच ऑनलायन आमकां संवसार भर आमी देवाक अर्घां दिलीं फाटल्या 21 वर्सां खातीर. 2004 इस्वेत 2025 इस्वी 21 वर्सां 21 years देवान आमकां हांगासर फावो केली. ताका आमी वळखोंक, ताचें उतर गाजोवंक, ताची सोडवण परगड करूंक आनी कितलोसो लोक, कितलींशीं जाणां देवान विसरलीं हातेरां, याजक तशेंच भाव भयणी, विविध कुटुंबां मुखांतर आनी हांगासर जायतो लोक येवन विविध कडेन जावन संवसाराच्या कोणशां लागीं आनी पयस जावन हांगासर येवन देवाक वळखोन बरीं जाल्लीं आसची आनी अशें आमी देवाक अर्घां दिलीं, स्तुती केली. आज परत आयच्या दिसा आमी सांगता मेळोन देवाक अर्घां दिवया. कित्याक देवा ते आमी संतोश पावया. तो व्हरतो देव, ताची व्हरती पदवी महिमा ताणें ह्या मंदिरांत आनी ह्या मंदिरा मुखांत ह्या मिसावांत हर एकल्यान खळीत केल्या, परगड केल्या. तुका आनी म्हाका विशेशरान ताणें कुरपे देण्यानी भरल्यान देखून त्या देवाक आमी निरंतर अर्घां दिसय. आज आमी सांगता मेळोन सगळीं ताका वाकानून अर्घां दिवन आमी गावया. B4 page 37 अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया. थळी भरून संतोषून आमी गावया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. समया विचित्रां केल्या, महात्कार्यां केल्या ह्या मंदिरांत फाटल्या 21 वर्सांनी. तशेंच तो अजून करून आसा आमचे थंय हर एकल्यान. ताची कृत्यां आमी घासोवया, ताची विस्मितां आमी नियाळ्या. तें सगळें देवान केलां म्हणून आज परत फुडें आसकन ताच्या नांवाक आमी महिमा दिवया. समियान केल्यात कितली विचित्रा, देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा घासात ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. समियान केल्यात कितली विचित्रा, देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा घासात ताची कृत्या, मानाक ताच्या आमी गावया. अर्घां दिवया, अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. अर्घां दिवया, आमी अर्घां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सर पडुया. निरंतरी त्या आमच्या देवाक सर्ग संसार आसलो तो खरा जेवणान आमकां पोसलो, वायटा विघ्नांत आमकां तशेंच हें मंदीर राखून व्हेलो, पिडेशिडेंत आमकां सांबाळलो, हर एका कश्टांचेर संकश्टांचेर जैत व्हरूंक आमकां फावो केलो. विघ्नान वरायतना आमचे सवय आसून आमकां मुखार वाट व्हरून गेल्लो. आमचे सवय सदांच आसून ताची पदवी ताची महिमा परगड केल्लो आमकां. तशेंच हेरां सुमेस्तान त्या देवाक अर्घां दिवया. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जीवनान आमकां पोसला, वायटा विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला. सर्ग संसार ताणें रचला, खाना जीवनान आमकां पोसला, विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला. अर्घां दिवया, अर्घां दिवया,
ताचे समोर आम्ही सर पडूया अर्गां देऊया आम्ही अर्गां देऊया ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा देऊया ताचे समोर आम्ही सर पडूया वय निरंतरी सदा नितीन आमकां चलोन व्हेल्लो ते मोगामय पसान उरलेलो देव विश्वासी आमचे थंय जालो हे आमचे थंय भोव खालतो भोव सादो आनी बळो जावन आमकां कृपेन बरोवन देण्यानी बरोवन आमचे अस्कत कायेन आमकां आधार दिवन बोळ दिवन चलोन व्हेल्लो जे कितें ताणें केलां तें सगळें नियाळ्या आनी आज ह्या मंदिराच्या नांवान सुमेश बाबांच्या नांवान आमी देवाक अर्गां दिवया स्तुती करया सतानी तीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदांच विश्वासी तो उरला खालतो जावन तो चियेला सतानी तीन तो सल्ला सल्ला मोगामय पासान भरला सदांच विश्वासी तो उरला उरला खालतो जावन तो चियेला अर्गां देऊया आम्ही अर्गां देऊया ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा देऊया ताचे समोर आम्ही सर पडूया अर्गां देऊया आम्ही अर्गां देऊया ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा देऊया ताचे समोर आम्ही सर पडूया हालेलुया हालेलुया हाले हाले हालेलुया स्मया हाले हाले हालेलुया तुका हाले हालेलुया हालेलुया हाले हाले हालेलुया हालेलुया हाले हाले हालेलुया स्मया निरंतरे तुझे संदेश पावया आनंदाची आस बाब मारिया हाले हाले हालेलुया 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 स्मया अर्गां तुका होबळाप तुका महिमा तुका सगळें तुका वंदन तुका हरसिल्लो तूं सांग तुजें नांव सदैव सांग आमचे थंय विश्वासी जाल्ल्या देवा आमकां चलोन व्हेल्या सडनी सड तुजी कृपा आमचेर वतलेल्या आमकां कृपे देण्याने भरलेल्या तुझी वळख दिल्या तुझी थंयची ओंग फावो केल्या अर्गां तुका हालेलुया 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 कितलो बरो देव आमचो आमकां रचलेलो पसलेलो सांबाळलेलो आनी ह्या मंदिरांत विश्वासी तो जाल्लो आमचे थंय तुजे थंय म्हजे थंय ह्या समयाक आज आराधन आमी करता ताची स्तुती करता परत तो आमकां ताच्या कृपेन देण्यानी बरोवन आसा आनी ताची कृपा आमकां देणी दिवन आमकां बळवंत तो करन आसा आमचो बावर्त तो सोडोवन आसा घट करन आसा देखून आज ताची कृपा आमी नियाळतना ताचें उतर आमी आयकुया ह्या घडये लुकास एवांजेलिस्ट वरे 17 5 सावन 10 वळ लूक चॅप्टर 17 5 to 10 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता तुका सोम्या एक पावटी धर्मदूत सुम्या लागीं म्हणाले आमचो भावर्त सडय सुम्यान तांकां सांगलें एक सासवाच्या खणा तितलो भावर्त तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुका हुमटून कान दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणोंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो तुमचे मदल्या एकल्यान जो तांबडोंक वा बकऱ्यांक सरोंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंत्या तो कामातावन फाटीं येतस बेगीन वस आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितवे तशें म्हणच्या बदलाक वस म्हजें जेवण तयार कर
पेंकडाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो म्हणटा न्हय. आपणें फरमायिल्लें केल्ले खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा. तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सक्कड कन्न जातस तुमी म्हणा जाय. कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. देवाचें उतर हें कनी तुका क्रिस्ता. एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया मगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या आराधनांत आज आमी वांटो घेता ह्या आयताराच्या दिसा. ह्या ऑक्टोबर म्हयन्याचो पयलो आयतार म्हयन्याचो आनी आमी आमच्या मंदिरांत 21 वर्सां संपोवन 22व्या वर्साक मेळ दवरला आसा. फाटले 4 दीस विशेशरान कृपेचे करसिल्यात आसा आनी आतां हो 5वो दीस. आज सुमया करगां दिता आसतना सुमी आमचे कडेन उलयता ताचें उतर दिता. आमचो बावट तो सडयता. शिसांनी मागलें आमचो बावट सडय, आमी तेंच मागया. सुमया आमचो बावट सडय आनी हो बावट चड कन्न तूं वाडोवन तुका पळोवंक, तुजे दे आमचो संबंद घट करूंक, तुजे रिये कृपे देणी आमी आपणावंक आनी ती आपणावन आमी सुमया तुका प्रगट करूंक, तुजे मेसांव करूंक आमकां फावो कर. पवित्र आत्म्याक आमी मागया. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या आमची मनां काळजां तूं उगडूच वाडाय. आमचो काळोख पयस कर, आमचें भें पयस कर, आमचो दुबाव पयस कर. आमकां बावडटाची आनी बरवशाची तूं कर आनी आमचे मुखार तुजी महिमा देवाची तूं प्रगट कर. आमी कन्नडांत हें गीत गावया आनी पवित्र आत्म्याक मागया. आशेवन ताणें कम होली स्पिरिट. पवित्र आत्म्याक उच्या जिबेर पार तुवें शिसांचेर अपोस्तलांचेर धाडलोय. आज आमचे थंय तूं वच. 21 वर्सांनी ते करपा तुवें वळयल्या आमचे थंय ह्या मंदिरांत हांगासर आयल्या हरियेक लागून ह्या मेसावान आज परत ते करपा आमचेर वत म्हूण आमी मागता. पंचदश ಮದಿನಾನುಗ್ರಹ ಮಳೆ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲನೆ
ವಾಗಿಸು ಮಹವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು आम्ही मागया पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर वतून आसा आजय ह्या घडये ताका उलोव मारतना आमी आशेवन ताणेवन ताका मागतना पळय जेसून म्हळान कोणी ताळयला जाल्यार तो म्हणजे जरशी येव आनी पियो ताच्या काळजांत तावन वाळत्या उदकाच्यो सरी उमाळ त्या उदकाच्यो सरी आमचे थंय उमाळो ताचेर सतमांची फाती येवनशे ताका उलो मारचे ताका मागचे आमकां चड आनी चड तो कृपेन बरो स्वभावात सडो बरोवसो वाडो बरोवशाची आमकां करूं सलोन व्हरो मागया आमी कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या नव्यान रक्षण कर आमकां ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಶಕ್ತಿಯ ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆನ್ನು ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆನ್ನು ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಗ್ರಹಿಸುವ ಶಕ್ತಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ पावनಗೊಳಿಸೆನ್ನ समय आमकां पवित्र कर नितळ कर ಒಳಪಿಸ್ कर ಹಾಗೆ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು धाडतुची कृपा आमचेर सकळ तुमी तुझ्या महिमेक माझा खातीर करूं फाव कर आमकां तूं मळयागे कृपेगळ तुझी कृपा देनी तुझे फळ आमचे थंय स्म्या वडय सडय कृपेगळनु एन्नली हालेलुया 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 बन्नी हिडिದು ಬಂದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ हालेलुया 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 Thank you Lord, we praise you, we glorify you. Fill us with your spirit, fill us with your love, fill us with your gifts and fruits. Sanctify us. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. कितली कृपा सुमी आमचे थंय वता आज ह्या आराधनांत कितली कृपा वाळून आसा तुमी हाका आराधन करून स्तुती करून आमी देवाचें उतर आयकून ह्या वखदां आमी नियाळ करूंक मुखार सरतना पवित्र आत्म्याक मागून घेवन
देवेदळूच ताची कृपा आमचे थंय तो वचून ताणें जाल्या ताणें आमकां धाडल्या आनी इसर ताच्या कृपेन तो आमकां बरो आसा आशिसांनी जशें आमी आयकलें आयच्या वांजेलान तांणी मागलें विचारलें सुमया कडेन सुमया आमचो बावट सडय लॉर्ड इनक्रीज आवर फेथ लुकास वांजेला 17:5 वळ आमचो बावट सडय म्हणले ते आनी सुमयान जाकी तांकां तें देणें दिलें तांचो बावट सडयलो आज सुमे आमचोय बावट सडून आसा हांवें म्हळें फाटल्या 21 वर्सां तावन ऑक्टोबराची 1 तारीख 2004 इस्वेंत हे मंदिर उक्तावण जाल्लें फाटले 4 दीस आमी विविध तरांनी हांगासर करसिल्यात ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर सांजेर 6 वरां तावन 2 तारखेर सकाळीं 6 वरां पर्यंत आमी रातीचें 12 वरांचें जागरण चलोवन 2 तारखेर सांजेर परत 4 तावन 7 वरार पयले फावटी आमी वर्शीप इवनिंग आसा कन गॉस्पल बँड म्युजीक आनी संदेश देवाचो आनी तशेंच आराधन कन स्तुती कन सांगाता मेळोन 3 तारखेर ऑक्टोबराच्या शुक्रारा 9 तावन 3 वरां पर्यंत विनोवणी आमी कन सुमार घंटे सांगाता मेळोन विविध गरजां खातीर आमी मागोवन संवसारा खातीर राष्ट्रा खातीर आनी तशेंच आमच्या कुटुंबा खातीर सुमेसां खातीर मागोवन 4 तारखेर परत देवाक आमी अर्घां दिवन 22वो वार्षिकोत्सव आमी आचरण केलो हजारांतल्यान लोक आमी हांगासर येवन आनी तशेंच ऑनलायन आमकां संवसारभर आनी हें सगळें सुमयान केलां आमचो बावट ती ताणें वाडयला सडयला 21 वर्सांनी ताची महिमा आमचे थंय ह्या मंदिरांत आनी ह्या मिसवांत ताणें परगट केल्या म्हणून आमी वळखल्या आनी देवाक अर्घां दिलीं मागलें ताची कृपा आमी जोडल्या तर आज परत तें सवाल शिसांनी केलें सुमया सडय आमचो बावट आनी तितल्यार जेजू जाप दिवन तांकां म्हणलो 6वी वळ लुकास वांजेला 17:6 वळ जेजू म्हणटा एक सासवाच्या कणा तितलो बावट तुमकां आसा जाल्यार ह्या तातुतीच्या रुखाक तुका सुमटून कान दर्यांत वचोन उबो जा म्हूण तुमकां म्हणोंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो सासवाच्या कणा तितलो सासांव तुमी पळयता ल्हानसो थंय इज्रायला गेल्यार जेजूच्या तो खंय आसलो त्या गांवांत आनीकी ल्हान खंय तो सासवाचो एक कण हातान धरूंक या एक कण ह्या चिमटेंत आमी धरूंक जायना तो मेळना तितलो ल्हान जेजू म्हणटा तो सासवाच्या काना तितलो बावट म्हळ्यार जेजू आमचो ल्हानसो बावट ल्हानांतलो ल्हान टायनी एज मस्टर्ड सीड तितलो बावट कान घेवनय अजापां करता आमकां बरी करता आनी आमी ताका वळखोंक शकता हांव देखून मगाळ भवा आनी बरी हे हांवें पळयलां ह्या मंदिरांत सुमार आतां 21 वर्सां जालीं पूण हातूंत सुमार 16 वर्सां देवान म्हाका हांगासर ह्या मंदिरांत फावो केली सुरवेक 2009 तावन 19 वर्सां 10 वर्सां सुमयान म्हाका ह्या जाग जातच हांगासर सेवा मिसांव करूंक फावो केलें आनी ह्या 10 वर्सांनी हांवें दाळाय म्हणची 10 वर्सां देवान म्हाका तरबेती दिली ही टॉट मी मेनी थिंग्स हांगासर ताणें ताची वळख विविध तरांनी म्हाका दिवन विविध सन्निवेशां विविध देवाचें उतर विविध पंगड आनी विविध संती आनी विविध तरांनी ताणें तुज्या जिवितांत परिस्थित्यो हान ताची वळख दिवन म्हजो बावट ताणें घड केलो सडयलो आनी लोकांचो बावट सोडोवंक म्हाका ताणें एक आतेर जावन वापरलें आनी पूण ती 10 वर्सां ट्रेनींग ताचे उपरांत 1 वर्स म्हाका हांगासर जावन ट्रान्सफर केलें सुमार हांव 2019 to 20 बँड्रा सान तेरेजाच्या इगर्जेन थंय आसतनाय तोच बावट जियोंक आनी तो मुखार व्हरूंक थंयसर मिसांव करूंक सुमार त्या वर्साच्या क्रेक म्हाका एक 7 रितीऱ्यो दिल्यो मेळ्ळ्यो त्यो 7 रितीऱ्यां पैकी 3 जाल्यो पूण 4 कोरोना आयलें त्या वेळार बंद जालें लॉकडावन पूण उपरांत एका वर्सान पाटयान आतां सुमार 5-6 वर्सां हें 6वें वर्स आनी सुमयान म्हाका ताचें हातेर जावन व्हरतें ताच्या राजा खातीर ताच्या महिमे खातीर बावटा खातीर म्हजो बावट घड करून तो बावट हेरांक दिवंक सुवार्ता परगट करूंक म्हाका फावो केला म्हाका मात न्ही हांगासर आसचें ह्या जाग हरी एकले सुरूत हांव हांगासर आयिल्ले ज्या जाग मात न्ही लायक भाव आनी भयण विविध तरांनी हांगासर सेवा मिसांव करची तांचोय बावट आनी तांचे मुखार जायते सुमयान 21 वर्सांनी केला
तो खरीत आसा मगाळ भावा आनी भयणी देखून सासवाच्या कना तितलो ल्हानसो भावार्थ तुमी काण घेता तर आमचो भावार्थ सासवा कना तितलो मात्र न्ही तो चडला आनी वाडला देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय पूण पावना मगाळ भावान आमी आनीकी मागी जाय देव आमकां आनीकी कितले आमी मागता कितले आमी ताका वळखता कितलो आमचो भावार्थ आमी तो घट जाता वा वाडटा त्या प्रकार तशें उगडापण आमकां करता ही रिवील्स हिमसेल्फ आनी हांगासर हांवें कितें म्हणचें हें मंदीर उक्तावण जाता आसतना ऑक्टोबराची 1 तारीख 2004 विशीं एकलो भाव हांगासर आयिल्लो आनी त्याच दिसा सुमयान त्या भावाक हांगा येवंक मोन नासलें खंय ताका इश्टान मुळें वत्तायक लागून आयिल्लो पूण त्या दिसा शर्मा वा देवाचें उतर आयकत आसतना जेजूच्या नांवाची सकत पदवी म्हणून तो दिमीगल मागतना ताच्या हातांतली 3 इंचांची सुय भायर आयिल्ली पयल्या जाप सुमयान करून दाखयलें भावार्थाचें डेमॉन्स्ट्रेटेड इल्लोसो भावार्थ आल्यार सासवा कना येतलो अजापा आनी ह्या मंदिरान मस्सो अजापां जाल्यान आनी हांवें अकसाक म्हजे थंय जाल्यान आनी हांवें लोकां थंय पळयल्यान अजापां विविध तरांची कुडीची भलायकी मोतीची भलायकी आनी विशेश जावन आत्मीक भलायकी आत्मीक कुर्डेपण खान सुमयान ताची वळख दिवन कितलेशा लोकांक कितलेशीं कुटुंबां आज बरीं जाल्यान देवाक वळखोंक पावल्या आनी आज संवसार बरो आसा थोड्यांक आतां येवंकी जायना आनी थोडीं रियेका शनवारा आमी पळयता 21 वर्सां जालीं जाल्यार 22 वर्सां मेळ दवरना थोडीं नव्यान येवचीं आसात सोमी आनीकी मस्तो जापां करनासा वा भावार्थ सोडून आसा देखून मगाळ भावा आनी भयणी हें सगळें नियाळतना कितलो बरो आमचो देव आमकां मेळोवंक घेवचो भावार्थ सोडोवचो शिसानीत केल्लें तें सवाल सोम्या आमचो भावार्थ सडय आमी आज तें केलें जाल्यार आनी मागलें जाल्यार खंडीत ताका सोदतल्यांक तो खंडीत मेळटा पूण आमी मागोवंक जाय देवाक लागीं सरोंक जाय एकच वाट हेब्रेवांचें पत्र आवस्वर 11:6 वळ हिब्रूज चॅप्टर 11:6 देवाचें उतर म्हणटा तरी भावार्था विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातये जाय भावार्था विने देवाक मानवंक जायना मगाळ भावा आनी भयणी देखून भावार्थान मात ताका लागीं सरयेत देखून फाटल्या दिसांनी एक स्त्री मस्तू जाणां आमी मेळटा हे तरेन मिसांव करता आसतना वा आमचे मिसांवांत मेतेर जाल्लीं भाग घेतलीं हांगासर रेतीरी केल्लीं वा ऑनलायनार आज तुमी आराधन आतां हे ऑनलायनार पळोवन आसात कितलोसो लोक घरांनी टीव्हीर माध्यमा मुखांत आमचे यूट्यूब चॅनल वा टीव्ही दायशी वर्ल्डा मुखांत डिवायन वर्ल्डा मुखांत पळोवन आसात आनी थंय सांगा येता आसतना मस्तू जाणां आमकां सांगतात फादर तुमचें आराधन तुमचें मिसाचें बलिदान आमी सदां पळोवन आसा हाच्या मुखांत आमचो भावार्थ चडला हाच्या मुखांत आमकां कृपा वाडल्या मेळ्ळ्या आमी बरीं जाल्या आमचें घराणें बरें जालां आमकां भावार्थान आमी घट जाल्या कितली दादोसकाय आमकां आनी कितलो संतोश आज सुमयाक जावं पुरो ताचें मिसांव ताचें राज विस्तार नासा न्हय की ह्या संवसारान देवसराचें राज वा तें वायट खोडेपण बगार बरें जाता देव सोडना ताचें मिसांव ताचें रास आनी आज तें आमचे मुखांत ताका सहकार दिवचे रियेक हातेरा मुखांत रियेक ताच्या लोकां मुखांत परशे मुखांत तो करनासा आनी फाटल्या दिसांनी एक स्त्री ह्या दिसांनी म्हाका फोन करी लागली ती म्हणाली फादर तुका म्हजी वळख आसा पूण खंय फादर मस्तू जाणां तुका मेळटना भविश्यात आतां फोना उलयतना तुका वळख मेळची ना पूण म्हाका एक विशय तुजे कडेन सांगिचे म्हणून आज भोगलो देखून हांवें फोन केलें म्हणाली सकाळीं केलें हांवें कान घेवना म्हणून संजेर हांवेंच तिका पाटींग करतना ती म्हणाली फादर हांव मंदिराक आयल्या रित्यो केल्यात पूण आमी दिसपड तें आराधन मीस आनी आमी आयकता वा तूं भाग घेता फादर म्हाका एक आशा आसली म्हज्या दोळ्यांची दिश्टुणी जाल्ली आनी म्हाका ग्लास घालूंक आसलो आनी आज हांवें सुमया कडेन मागलें सुमया हो ग्लास नाका म्हजे दोळे सोमा कर म्हजी भलायकी म्हाका पाटीन दी हांवें ग्लास घालनासतना हांवें पळय जाय तर सुमया एक वाट करून दी म्हणून हांवें भावार्थान मागलें फादर धैर्य सांडूना भावार्थ सांबाळ्ळो आनी सुमयान म्हाका कृपाय दिली आनी त्या भावार्थान मागोवन आसतना आराधन मीस आनी कितें आसा दिसपड तें करून म्हाका एक वाट सुमयान दाखयली आनी एक क्लिनीक एक धाकटेर आनी तो धाकटेर म्हणालो जायत
तुज्या दोळ्यांची परीक्षा आनी करया तुजें प्रोसिजर कालय करीचे जाल्यार तुवें हांगा टेस्ट करीचे पूण आमी सांगिल्लें टेस्ट आनी पुरो केल्या उपरांत मागीर कितें करचें म्हूण पळया म्हणटना आनी ती म्हणाली दाक्तरान अशें सांगतना हांवें सांगलें जायत कालें करूंक कळ्ळें सगळें टेस्ट पुरो कर आनी ताणें केलें तांचें प्रोसिजर वा टेस्ट आनी पुरो कर ताणें म्हळें जायत तुज्या दोळ्यांक पयल्या दोनी दोळ्यांक ऑपरेशन करचें पूण पयले पडी एकच आनी त्या दोळ्यांचें प्रोसिजर सुमार ती म्हणटा मातसो कठीण दूख ते ऑपरेशन वा प्रोसिजर सुलाबायचें न्ही बारीस कश्ट आनी दूख सोसूंक जायना देखून तिचे हात वा पाय तांणी बांदिना जाल्यार तिका कठीण दूख वळवळे ते सोसूंक जायना कालय करीत दुखीन तोडवंक तांकां नासतना पूण बांदले जाल्यार व्हड न्ही आनी ते प्रोसिजर 1 वर वा 2 वरांचें पयल्या दोळ्याक केलें आनी तें प्रोसिजर बरें जालें आनी बरें जावन तो दोळो समान जालो दिश्ट पाटी आयली आनी आतां डॉक्टरान म्हळें एक केल्यार पावनात आनी एक खरी जाय आनी खंडीत जावन तूं बरी जाताय तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळटा तुवें ग्लास घालीचे म्हणून ना ते ग्लास तुवें काडीत इतलो थेंब तूं घालनासली आनी आतां डॉक्टरान तें धैर्य वा तिचो बावार्थी सुमयाचेर तिणें दवरलो तिणें आल्लो बावार्थ तिची दीस सुमयाचेर आसली काडूना एब्रेवांचें पत्र 12 दुसरी वळ आमचे दोळे आमी सुमया जेजूचेर खंसया तो आमच्या बावार्थाचो आरंभ आनी शेवट सो आमचे दोळे सुमयाचेर आसाचे सुमयाचेर आमी कितेंय करता तें सुमयाच्या मोगान सुमयाचेर दिश्ट घाल न्हय आमचें हें कालय दुसरें ताचेर आमची दिश्ट घालची सैतान आमी सुमयातावन आमची दिश्ट कान परिस्थितीचेर कश्टांचेर घालीचे म्हणून आमकां आमचो बावार्थ काडूंक तुटोवंक तो येता सोर येता सोरूंक चिवेश मारूंक विबाड करूंक जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळोवंक बरोवन वमतोच्या मापान आनी आतां ही म्हणाली जायत आनी एक दोळ्यांचें करया आनी ती कठीण दूख परत सोसूंक आसा परत हात पाय परत बांदले आनी ती म्हणाली ऑक्टोबर म्हयनो न्ही फादर हांव मरये सो मस्सू म्हाका मोग आसलो सदांच मागतालीं तेरसी हांव करतलें कोंत हातान धरलें आनी कोंत धरनस हात बांदले जाल्यार सुमयाचे दिश्ट घाल मरये मायेचो आदार सांता मग्नाचो आदार सोदून तिणें प्रोसिजर करा म्हणून तिणें सहकार दिलो आनी डॉक्टरांनी केलें आनी तो दुसरो दोळो ऑपरेशन करतना ती म्हणटा 2 वरांचें प्रोसिजर 1 वरांनी जालें डॉक्टरी आतां जापलो हें कशें जालें वेगी आनी हाका कितें कारण म्हणून ताणें कुमो करतल्या ताच्या नर्सांक हेरांक विचारलें आनी ती पुरा न्ही क्रिस्तांव न्हय हेर जातीची जाल्यारय ती म्हणाली खंय एक स्त्री हाळे तिका 2 वरांचें प्रोसिजर 1 वरान जालां तर हाका कारण ती तेर्स करता जापा मागणें करता आनी तसो बावार्थ आनी हें सगळें देवान आतां बावार्थान जालां देखून जेजू म्हणटा सासवाच्या कणांतलो बावार्थ आसल्यार पुरो सासवा कणांतलो म्हळ्यार तितलो ल्हानसो बावार्थ कान घेवनय सुमी आमकां बरी करता आनी ही स्त्री एक दाखलो हांवें तिका म्हळें बाय एक दीस ये मंदिराक ये आनी तुजी साक्ष दी देवाक महिमा दी कितें देवान तुजें तें केलां भावार्थाक आनी जेसू आमी वंजलान वचता तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें आस मोगाळ भवान म्हणे आमचो भावार्थ समय विचारता सासवा कणांतलो भावार्थ पूण सासवा कणांतलो इल्लो दुभाव आसल्यार जायना आमी दुभावान कितेंय करिनाये बगार भावार्थान आमी करया म्हळ्यार 21 वर्सां भावार्थाची आज आमी आचरण करचें वार्षिकोत्सव ना केवल मंदिर असो बगार भावार्थ असो हे भावार्थाचें आचरण भावार्थान देवाक आमी वळखून देवान कितें केलां म्हणून आज सका आमी अर्घां दिवचें आनी कृपा मागची हे दीस कृपेचे जावन आसात आनी आज ह्या आराधनांत आमी तेंच करना आसा तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी नपया भावार्थ देवाचें देणें देवान आमकां दिल्लें व्हडलें देणें भावार्थ फेथ हो भावार्थ आमी उणो जावंक सोडिनाये ह्या भावार्थाचो पोस आमी करी जाय तांबरो ल्हानसो सस्वा कणांतलो पूण ते सस्वाचें बी किरलोन मागीर वाडतना व्हड जड जाता तो भावार्थ सुमी काण घेवंक आनी ह्या भावार्थान मुखार वेतना तो वाडोवन आनी त्या भावार्थान आमी सक्कड करूंक मिसांव करूंक ताची वळख ताचें रास प्रगट करूंक आमकां तो फावो करता आनी आमकां तो बरी करता आपडटा आज ह्या आराधनान तेच करपा मागया तो आमकां बरी करूं आमचे रिये कश्ट संकश्ट पिडा शिडा कितें ते सांव आसात सगळीं सुमयाक आमी सुमया मुखार दवरया आनी मागया
आम्ही गवया हें गीत सुमया तुज्या हातान धरून म्हजो हात सलय म्हजी जिणे वाट सुमया म्हजो बावडत शिसांबरी आमी म्हणया बावडत सडय आमचो बावडत सडय सुमया आज तुका बावडतना आमी वळखोंक पळोवंक आज तुज्या बावडतना आमी बरीं जावं तूं आमकां आपडताय बरीं करताय गूण करताय म्हणून आनी अशें सुमया तुका महिमा दिवंक आमकांय फावो कर come Lord increase our faith E66 page 147 तुझ्या हातान धरून बसो हात सुमया तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुमया सलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात रिक्षा बीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुमया सुमया सलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो सातलो जिवितात रिक्षा बीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुमया तुझ्या हातान धरून म्हाका चलय बावडत वाडय आज बावडतना हांवें मागो तुका लागीं सरोंक जशें तुवें दिसांचो बावडत सडयलोय घड केलो तांचें बें काडलें तो सागोर वारें वादळ आसलें तो शांत केलोय तुवें पिडेसांक तुवें बरें केलें आपडलें खुड्यांक सयत तुवें दीस दिले लोकांची बोखरी एक तुवें थांबयली सुमया कितेंच तुका साद म्हणलें ना आज बावडतना आमी मागता सुमया आमचे थंय तुजी महिमा प्रगट कर आमचोय बावडत सडय आनी वाडय तुका वाखानूंक महिमा दिवंक आमकां फावो कर come Lord bless us heal us deliver us Lord तुझ्या हातान सुमया सागोर शांत जाला तुझ्या हातान सुमया पिडेस गूण जाला तुझ्या हातान सुमया सागोर शांत जाला तुझ्या हातान सुमया पिडेस गूण जाला तुझ्या हातान सुमया कुर्ड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या तुझ्या हातान सुमया लोकां भुगतांबयल्या त्या हातांनी आराम धर म्हाका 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 मागे आमी सुमया तुझ्या हातान सुमया आमकां आपड आमचो बावडत तूं पळय सस्वाच्या कना इतलो बावडत आसल्यार तूं बरें करताय गूण करताय आमचो बावडत ना केवळ ल्हान बगार तो चड आनी चड व्हड जावं तुज्या कृपेन सुमया जशें तुवें मेल्ल्यांक सयत जिवीत दिलां रडतल्यांची दुखां तुवें पुसून काडलें त्या कोडकारांक तुवें आपडलें पातक्यांगर सुखागारांक तूं गेलोय बचाव केलें ना आमकां बचाव कर सुमया आमचे अनवरां तूं काड आमचे फुडें आश्रा कश्ट सगळे हाडू कर तुज्या स्पर्शन आमकां दैवीक स्पर्शनास बरीं कर बावडतान घड कर तिर कर सुमया तुका जावं महिमा तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्यान तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर कान सेवला त्या हातांनी आराम धर म्हाका
त्या हाताने आराम धर्मका, त्या हाताने, त्या हाताने आराम धर्मका, त्या हाताने आराम धर्मका. वय समय आमकां आपण आसा बरी गरज आसा. आमच्या बावार्थाक लागून आमी बावार्थान मागया, उलो मारया. आमी धैर्य सांगचे नाका, दुबाव करचो नाका, भंय नाका. सगळें पयस करया देवाचें न्हय, ताज्या राजाचें न्हय, जेजूच्या नांवान सगळें भंय, सगळो दुबाव नापाती पयस वच. आज बावार्थान मागया. बावार्थान आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, मगाच्या मनशां खातीर, ज्या कोणें आमचे कडेन मागण्या विचारला, मागया. त्या संवसारा खातीर आमी मागया. बाप साहेबान उलो दिला आमकां ह्या म्हयन्यात, ऑक्टोबर म्हयनो मरे बराबर आमी मेळोन संवसारा खातीर, शांती समाधाना खातीर, सगळीं झुजां पयस वचचे खातीर मागी जाय. मागया आमी. आमच्या मंदिरांत हे आस आमी 22व्या वर्साक मेळ दवरला. ह्या म्हयन्यान विविध विशेष रितीऱ्यो आसात. सगळ्यो रितीऱ्यो आतां आज सावन सुरू जावची. कोंकणी रितीर, कोंकणी पयल्या हप्त्याची, उपरांतली आमकां आसची विशेष रितीर. हांगासर विशेष कन्वेन्शन आसा, ताच्या उपरांत तिसऱ्या हप्त्यान परत कोंकणी विशेष एवकरिस्ताची रितीर, उपरांत इंग्लिशान एवकरिस्ताची रितीर. तशेंच विविध ह्या मंदिराची कामां ही उचना. हांगासर जायतीं तेसांवां आयिल्लीं आसा. सवार आनी मागण्या विचारला. आमी मागता म्हूण बसयला. आमी मागया तांचे खातीर, आमच्या पवित्र सभे खातीर, आमचो गवळी बाब साहेब लियो सौदावो, आमच्या वेस्पां खातीर, DSIG खातीर, ह्या साक धर्मीक भाव भयणी, लायिका, ह्या मंदिराच्या हरी एक संघ समस्यां खातीर आमी मागया. विविध गरजो आमचे समय आज आशिर्वादीत करूं. जाय अशी भलायकी, कुडीची, मतीची, आत्म्याची आमकां दिव. घटाय दिव आमकां चलोवन व्हरूं. बावार्थान आमकां शबीतायेन राखूं. चोर वायटा विज्ञान वरांचेर आमी जैत व्हरूं. समयाक महिमा दिवंक फावो करूं म्हणून मागया तुज्या हातान जेजू. तुज्या हातान जेजू शिसांचे पाय धुल्यात. तुज्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला. तुज्या हातान जेजू शिसांचे पाय धुल्यात. तुज्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला. तुज्या हातांनी सोडवोन खुरीस घेवन खिळ्यांनी उमकाळोन आमकां बक्षिला. त्या हातांनी आराम धर्मका. त्या हातांनी आराम धर्मका. त्या हातांनी, त्या हातांनी आराम धर्मका. त्या हातांनी आराम धर्मका. तुज्या हातान, तुज्या हातान दवरून म्हजो हात सुमया. सुमया सलय म्हजी जिणयेवा. चलता चलता तुजोच जातलो. जिवितात रिक्षाबीत पावतलो. तुज्या हातान दवरून म्हजो हात. आमी स्तुती कर मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. पळय सुमया तुज्या हातान आमी सगळें भेटोवन समर्पण करता. आमची विविध मागणी ते समा. आमचो बावट आमचे क्रिस्ती जिवीत, आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या भुरग्यांक, युवसनांक, आजारी सोड्या. आज सुमया तुजे दान पयस आसल्या बांदपास बंदडेन आसल्या विविध तरांच्या बांदपासांतली जेजू तुज्या नांवान सुरकात. I come against all spirit of evil, sickness and all that is not of your kingdom, Lord. Every spirit be bound. I command every spirit to leave us right now. And I send them bound to your feet to be bound there forever and evermore to return. आणि आमकां जायशी कृपा सवक साय सुमया भलायकी संपत्ती आशिर्वादां वाडो चड आनी चड ज्या कोणा खातीर आमी मागता आमचे रिये कुटुंबां ते सवा आशिर्वादीत कर. ते मंदिर, पवित्र सभा, आमचो सगळे विविध राष्ट्र फुडाऱ्यांक, आमचो देश, आमचो गांव शांती समाधान रास करूं. तुजें राज विस्तारूं, बावट सोडों आमकां बरवशेचें तूं कर सुमया चड आनी चड. तुज्या कृपेन आमी जियोंक आमकां फावो कर. Come Lord, Holy Spirit, bless us, heal us, deliver us, sanctify us.
Fill us with your Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tuja hatandurun mosoha Samya salai mochi chinieva Salta salta tu so satalo Jivita tadikshabit pautalo Wai samya तुझ्या हातांत आम्ही सदांच सुरक्षित तुझ्या हातांत तावन आमी कितेंच वेगळीं जायना जावंक तुजे तावन आमी पयस सरना जावंक आमकां कृपा दे आमचो बावडतो आसूंक कान घेताय सासवा कना तितलो बावडतो आसल्यार पुरो म्हूण तुवें सांगलाय शिसांनी मागल्ले बरी आमी मागता आमचो बावडतो सडय आमचो काळोख पयस कर जंय जंय काळोख आसा आमच्या मतींत काळजांत खंयच्याय आमच्या कुडीन वेश्व्यांनी अंतस्करणांत तो सगळो काड आनी आमकां बावडतचें कर उजवाडाचें कर तुका वळखूंक आमी फावो कर तुका महिमा दिवंक फावो कर सुम्या आज आमची तेसो आंबडीत आसना सुमेस कितें तेसवास आमी आज बडयल्यान सुम्या आराधनान भाग घेतला सुमेसांचेर तुजें बेसांव घाल आमच्या मंदिराचेर इसड आनी चड हांगासर आशे आसाकांचेर बाबांनीचेर आमच्या पंगडाचेर सुमेसांचेर आमच्या विविध योजनाचेर कामांचेर तिरांचेर तुजें बेसांव घाल सुम्या सुम्याचें बेसांव आमी घेवया भक्ती बरी याद करू आमी निमान एकंथार गावया ताका मान करया येद्या व्हडा सक्रामेंदा सस्तांग नमान करया व्हडा सक्रामेंदा सस्तांग नमान करया पूर्विल्या त्या रूपा बोधा नव्यो रिती आलाया हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचें तें आमी बगी सारको तुज्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जोची येताय निराश करताय सासनाच्या सासना तकली बगावन भक्ती बरी आमी सुम्याचें बेसांव सोन घेवया मगचनो पटले 4 दीस आमच्या मंदिरांत आमी वार्षिकोत्सवाचे लेकार नाईट विजील रातीचें जागरण वर्शीप इवनिंग विनवणेचे मागणे आनी शनिवारां संगात मेळोवन देवाक अर्गां बलिदान भेटोवन रितीरे मुखांतर स्तुती आनी कर्ण आमी देवाक अर्गां दिवन कृपा जोडून घेतल्या आनी आयचो दीस आयताराचो आराधनांत आमी वांटो घेतला आज सावन कोंकणी रितीरी सुरू जाता ह्या म्हयन्यांत रजेचे दीस आसात 2 कोंकणी रितीऱ्यो ही पयल्या हप्त्याची तिसऱ्या हप्त्यांत आनी 1 कोंकणी एवकरिस्ताची चवथ्या हप्त्यांत इंग्लिशांत एवकरिस्ताची अशें विविध रितीऱ्यो तशेंच एक कन्नडांत युवजनांची रितीरी आसा म्हयन्याच्या अखेरेक आमी मागया आमचे खातीर मागा तुमचे खातीर आमी मागतले हांव गॉड ब्लेस यू